मॉर्निंग केशें आहाय तुमी हेंचो आमी वेलसांव येयलें आयज नुस्तें ओरो तोडे मारला हिंगा वेलसांव बरें आहा नुस्त्या दाखयत तुमकां हांव आयज लास्ट डे काल आहलो हूंय तेंगे काल आनी आयज सन मागीर दाखयत तुमकां नुस्त्या चोयल्या जालें गाइस चोय आया मुगे ब्लॉग नुस्तें हांय ते बेलसांव गेलो न्हू आमी थिंग काल तोडे मारलोले ते नुस्तें हाडलो आमी थोडेशें नुस्तें हाडलें आनी मागीर फ्राय करून आमी खायलें थोडेशें बरें नुस्तें थोड्याचें बरें लागत न्हू देखून आमी चोवपाक गेलोलीं आनी आयज हांव कुकिंगा ब्लॉग घालपाना हाल घातलें ओके थोडेशें मुगे हांव गेलो तें शेअर कोत तुमकोडे आनी तुम ते चोयाय तुमकां लायक जालें जाल्यार म्हाका मागीर सांग कोणें चॅनल सबस्क्रायब केलो ना ते सबस्क्रायब कोराय शेअर कोराय ओके आनी तुम मागीर म्हाका कमेंटां सांगल्या जालें मुगे रेसिपी तुमकां केशी लागताय त्यो ओके आनी तुम कितको कोताय तें म्हाका सांगल्या जाता कमेंटां म्हाका शेअर कोल्या जाता ओके अंटील देन बाय टेक केअर